वर्सा येता त्यापेक्षा मातसो लेट आयलो. लेट इतल्या खातीर आयलो कित्याक हें वर्स सगळ्यांत म्हत्वाचें वर्स गोंयच्या फुडारा खातीर. देव बोडगेश्वरान गोंयकारांक एक बरी बुद्ध दिवची. ह्याच वर्सान आबेडतोर आसा आनी ह्याच वर्सान जर सारकी आमी बुद्ध वापरली जाल्यार गोंयाक एक फुडार बरो आसूंक शकता. आनी ही बुद्धी बरी दिवप सगळ्यांनी देवाचें काम आनी हें देव करतलो आनी करची म्हणून प्रार्थना केल्ली आसा. थँक्यू सर 2027 निवडणुका लागीं येता. निवडणुके कडेन हे फावटी कशें कितें पळयता? नवीन वर्सा उजाड 27 निवडणूक जातली अशी म्हाका दिसना. म्हाका दिसता ती 26 जातली. पयलीं सेन्सस करपाचें आहा आनी ताचे पयलीं 3 म्हयने इलेक्शन जावंक शकता. म्हणटकर डिसेंबरान ह्याच वर्सा निवडणूक जातली म्हणून हांवें म्हणलां की आबेडतोर आहा तें ह्याच वर्सा जातलें म्हणून. सो ह्या वर्सा जर आबेडतोर जातलें जाल्यार ह्या वर्सा गोंयकारांक एक बरी दिशा आनी बरी बुद्धी येवपाची आनी आसपाची गरज आहा. देव ही बुद्धी दिवंक शकता. आनीक गोंय परतें करपा खातीर मेक गोवा गोवा अगेन गोंयचो फोकस आसपा जाय. आज जें गोंयांत चलना हें गोंयशें दिसना. सो गोंय तें परतें गोंय करपा खातीर थोड्या लोकांक हांगाच्यान घरा धाडचें पडटा. घरा धाडप बऱ्या लोकांक हाडप ह्यो प्रक्रिया जावंक जाय. हे जावपा खातीर खूब वस्तू जावंक जाय. सगळें म्हज्या हातान ना तें. खूब गोश्टी देवाच्याच हातान आहा. आमी सगळ्यांनी आमचो एफर्ट घालूं येता फुडें जावपा खातीर. हें राजयोग तसो जावंक जाय. गोवा फॉरवर्ड पक्षांसून तुमी कशें कितें पळयता? फुडें वयताना तुमची वाटचाल कशी कितें आसतली? पण गोवा फॉरवर्ड जर एकटोच गेलो जाल्यार आमचे खातीर BJP येवंक शकता अशेंय जावं जाता. खूब कडेन ते सारांशाचो तसो घेतात ते तसो ना घेवपा खातीर आमी स्ट्रेटेजिकली आमी एकवट भितर करचो पडटलो. तो कसो करप तो आमी आतां पळोवया. असेंब्लीचें सेशन आहा फाल्यांचें तें जातकर मागीर आमी कामाक लागतले. एक विरियटून एक स्पेशल स्टेटस मागचो म्हणून डिमांड केले. तेजेर काल नॉर्थ गोवा एमपीन सांगलां की ते पॉसिबल ना म्हणून प्रेस कॉन्फरन्साक. तेजेर तुमी कशें पळयता? जेन्ना गोंयकार कॅप्टन विरियातून जें बील मूव केलां की 371I म्हणटा तें आर्टिकल घटनेचें हातूंत दुरुस्ती हाडची आनी गोंयाक स्पेशल स्टेटस दिवचो. स्पेशल स्टेटस म्हळ्यार कितें तातूंत खूब वस्तू सारक्यो जातात. गोंयच्यो जमनी गोंयकाराच्या हातांत उरतात. शेती जमनी आमच्यो उरतात. आमची रानां आमची झाडां आमची पेडां आमची शेतां सगळीं राखूंक मेळटात. आनी गोंयकार म्हणटा तो कोण हाजें डेफिनेशन जाता. सो हें बेजिकली हो स्पेशल स्टेटस कसो आशिल्लो जो 2014 नरेंद्र मोदीन प्रधानमंत्री जावचे पयलीं जे लोकांक प्रॉमीस केल्लें मेर्शेक की आमी जाणा की तुमी आनी आमी तुमकां मानता तुमी की तुमचो स्पेशल स्टेटस हो पयशांचो न्ही. बिहार जे स्पेशल स्टेटस मागता ते एक पॅकेज मागता इतले लाख कोटी आमकां दी. आमचो स्पेशल स्टेटस आमी पयशे मागना. आमी आमची अस्मिताय राखपा खातीर आमी दुरुस्ती हाड म्हणटात आनी ही दुरुस्ती हाडपाक 371I म्हणटा तातूंत चान्स आसा. एक म्हणल्यार हांव कॅप्टन विरियातोक परबी दिता की ताणें हें बील मूव केलां म्हणून. आनीक बाब श्रीपाद नायक आनी प्रमोद सावंत आनी हे सगळे जे डबल इंजिनाच्यो खबऱ्यो उलयतात आनी एक्चुली आपल्या सरकाराक आनी प्रधानमंत्र्याक याद करून दिवंक जाय की हें तुवें भाशण दिल्लें प्रधानमंत्री जावचे पयलीं तें आतां तुवें पुरें करप वचन तुवें पाळपाची गरज आहा. दर श्रीपाद नायक म्हणटा भाऊचें जर आतां अशें दिसता की भाऊ सांगूंक सोदता की मोदीन बोकडो मारिल्लो म्हणल्यार बंडल मारिल्लें म्हणून की 2014 गोंयचे जनतेक फटयली म्हणून. चुनावी जुमला म्हणून जें उतर तांणी काडलां तें चुनावी जुमला अशें दिसता अशें सिद्ध जाता. आज श्रीपाद भाऊन जें कितें उलयलां ताजेर अशें दिसता की गोंय व्हरून घाटार विकप हेंच BJPचें सिद्धांत आहा. हें BJPचें सारकें टार्गेट आहा. गोंय राखपा खातीर तांकां कांयच पडोवंकूच ना आनी हें डबल इंजीन आसून गोंयकारांक कांयच फायदो ना. म्हाका दिसता गोंयचे जनतेन हाजेर सारकें चतूर जावंक जाय जागृत जावंक जाय आनी तकलेन घेवंक जाय की ताणें सांगिल्लें आहा. श्रीपाद भाऊ म्हणटा बरो मनीस फट मारपी न्ही तो. ताणें खरें तें सांगलां की बाबा आमी एक तें बंडल तुमकां मारिल्लें आनी तुमी आमकां मतां मारलीं आतां तुमी पिशे म्हणून. तर गोंयकारांनी तकलेन धरूंक जाय की ताणें सांगलां ताजें
इम्पॉर्टन्स एब्जॉर्व करूंक जाय आनी जें कितें करूंक जाय तें करपाक जाय. तेंच म्हणटा हांव की बदल हें परिवर्तन घडूंक जाय तें हाजे खातीर घडूंक जाय. कित्याक ते काडटात फटींग म्हणून आज सिद्ध जाल्लें आहा. ते क्लियर सांगतात की बाबा आमी तुमकां सांगल्या ती फट न्ही आनी ही फट दर गोंयकार पचयतात जाल्यार गोंयकारांक स्वाभिमान उरलो ना आनी गोंयकारांक आनी गोंयचे फुडले पिळगेक फुडार जावंक. तुमच्या म्हणण्यानुसार जे आता म्हणटा घेतलं हे सगळें कितें फटींग आसा ह्या फटींग म्हणजे तोच सांगता न्ही यार 2014 तुवें आशिल्लो तुकाय खबर आहा की मेडशे मिटींग जाल्ली. त्या मेडशे मिटिंगेक मोदीन भाशण दिलें की आपूण तुमकां गोंयकारांक वालोर दिता म्हणून की तुमचें जें स्पेशल स्टेटस आहा ही मनी पॅकेज न्ही म्हणून तुमी तुमची आयडेंटिटी तुमची अस्मिताय राखपा खातीर स्पेशल स्टेटस मागता तेंच विर्यातून मूव केल्लें आहा. सो तें इम्प्लिमेंट करा म्हाका. विर्यातो जाला MP आतां मोदी 2014 MP जावचे पयलीं आनी प्रधानमंत्री जावचे पयलीं हें उतर दिल्लें तें तर आतां श्रीपाल बाबू म्हणटा तें ओगी टायमपास म्हणून म्हळ्यार मागीर तें कळ्ळें न्ही कॅट म्हणून तें आनी कितें उरलां ना. आनी कशें ताजें हें करप तूं म्हाका सांग. हांव एक ऑपोजिशन लेजिस्लेटर म्हणून अशें ताजो सारांश म्हाका असो दिसता. हांव चुकता कसो जाल्यार कसो चुकता तो सांगचो आनी हांव BJPक चॅलेंज करता की हें श्रीपाद बाबूचें हें जर ते एग्री जातात जाल्यार तांणी फाल्यां कट्टे नाक बुडोवचे सगळ्यांनी. हें एसेंब्लीनूय सांगता कळ्ळें तुका न्ही. ते क्लियर कट ते सांगतात लोकांक की आमी तुमकां फट मारली म्हणून जाता तें करा म्हणून. आतां खूब कडेन आमी पळयल्लें आहा मया बिया ते सांगता आमी फातर दवरले जिखून हाडूंक शकता म्हणून. आतां ते SIR BIR जे करतात पळय तातूंत ते रडी म्हणटा ती सारकी इन्स्टिट्युशनलायज केलें ते आमी फटयतले कितेंय करतले पूण कोतान सरकार आमी ते कशें सोडचें ना. ह्या असल्या फटींग म्हणजे तुमच्या म्हणण्यानुसार जे फटींग सरकार आसा तांकां फुडें तुमचो वचून पाठिंबा आसतलो. कसो पाठिंबो आनी हांव उडोवपाक हांव मेन काम करता म्हाका आनी पाठिंबो आनी खंयचो आनी पाठिंबो आसूंक जाय आशिल्लो जाल्यार पयलींच मेळ्ळी आशिल्लो म्हजो 22 ते 20 आशिल्ले हांव एक आशिल्लो तेन्नाच वचूंक शकतालो न्ही हांव. पाठिंबो आनी कसलो. नगरपालिका म्हणजे 13 नगरपालिकेक आमी म्हापशां येता. देव बोडगेश्वराक आतां पांय पडला की म्हापशांय बरें कितें जावचें थंय येतात म्हापशां येतात. फाटले फावट तुमी म्हापशांत जेन्ना भेट दिल्ली तेन्ना विविध प्रश्न तुमच्या समोर लोकांनी मांडलेले. तुम्ही म्हटलेले की अधिवेशनान खंय तरी प्रॉब्लेम सॉल्व करता. थोडे इश्यूज काडून ना. म्हाका कॉन्स्टंट कशी आहा ती तुमी जाणा हांव ऑपोजिशन लिडर न्ही. म्हाका टायमाचो बंधन आसता. म्हाका टायम तेका बोस म्हणटा बोस म्हणून कितले स्पिकर पसून चेंज जाले. आतां नवो आहा तो ताका सांगला हांवें बोस म्हणल्यार थंयचे मतदारसंघान लोक तुका बसयतात तो मातसो ताका बरी बुद्द येतली अशें म्हणून हांव देवा कडेन मागता अशें इच्छिता. तुमच्या म्हापशा प्रवेशान खंय तरी नवीन बदल जातले परिवर्तन जातलें अशें दिसता. म्हापशेंच्या लोकांनी क्लियर कट तकलेन धरूंक जाय की तुमकां कितें जाय. रिपॅकेज्ड आयटम जाय काय नवे लोक जाय. सारकेच ओरिजिनल सारकें जाय की पॅकेज नवी जाल्ली जाय. सेम ओल्ड वायन इन न्यू बॉटल तशी जाय. कितें जाय तें म्हापशेकारांनी चिंतपाची गरज आहा. एक दोनदा येवन हांव पळयतलो म्हापशेकारांक बदल जाय काय आसा तातूंत ते कोणान हें आहा सुशेगाद आनी तांकां बरें खुशाल आहा तशें जर तें आसा जाल्यार आमी म्हापशां एज अ लॉस्ट कॉज. म्हणजे जर म्हापशां लोकांक दिसता की बदल जावची जाल्यार सगळे समाजाक एक करून देव बोडगेश्वराचे आशिर्वाद घेवन आमी फुडें वतले. आसा तितूनच